Signal which is turning right, you sort it out. एक जर रायट येतलो जाल्यार हांगाच्यान सिग्नल वयल्यान गाडी वता तो कसो वतलो, तो एक्सिडंट जातलो कारण वयल्याकय सिग्नल आसा, अशेंय सिग्नल आसा. This is logic, you don't require rocket science for all this. So I am only requesting, leave aside politics and who all are present here. We are here for people of Santacruz, people of Chimbel, and this issue should be sorted as fast as possible or else more accidents will happen. आनी एक पॉयंट एड कर, मिनिस्टर बी केन्ना येता न्ही दिल्लीचे तेन्ना हांगा 25 जाण पुलीस आसता. We also staying in Lavande heritage, म्हणजे बायल हांगा क्रॉस जाता, ती रेड सिग्नल पडली न्ही, हे ट्रक कोण खंयचेच रावना, सदांच येता हांगा. So it is not a question about my wife only. हांगा खूब जाणांची बायलां बिलां रावता आनी बायलांक ते ट्रक बी आयकना. हांगा एक पुलीस आसता पण हो ते सिग्नला कडेन तो मोबायल पळयता. पूण आतां मोदी, हय मोदी आयलो नाल्यार नितीन गडकरी आयलो न्ही, हांगा 25 जाणां आसता आडोवपाक. आनी सी एम सुद्दां, सी एम जेन्ना हांगा पास जाता डेली तांकां ते हे हाडयता, ट्रॅफीक हाडयता. म्हणजे आमी कोण न्ही, सी एम मनीस आनी आमी जनावरां अशें जालां हांगा. स्कुलां स्टार्ट जातली आतां. नाही, पण हो विशय कसो आसा न्ही, आमी आतां दामोन जाल्यार सिग्नल तरी जाल्या, पूण एटलीस्ट एक 2 पुलीस दवरपाक कांय इशू ना. पूण हो signal is defective signal. For the right signal front and this way and this way both side traffic आसता, दोनाय सायडीन आसता. रायट येतलो मनीस कसो, सो तो विशय सॉर्ट करपाक जाय. रायट सिग्नल एक तांणी सॉर्ट करून घेवपाक जाय आनी in the as fast as possible हो जो ब्रीज आसा पळय हो कंप्लीट करपाक जाय. कारण ज्या तरेन व्हेकल्स येता, they are also heavy vehicles, तांचे कडेन कंट्रोल उरना मागीर हांगा. So it is basically a faulty design of this place. They should have sorted this long time back. But I think better sense prevails. Let's hope that there are no more deaths on this highway, because this has become a death trap. हे सांताक्रुजा खातीर म्हाका दिसता आज अशी परिस्थिती आयल्या की प्रत्येक रस्ते तांणी फोडून घातले. हांगच्यान 4 4 5 5 म्हयने जाले डेली एक्सिडंट जाता, पूण पीडब्ल्यूडी पडून गेले ना. आनी हाचे खातीर जबाबदार जे पीडब्ल्यूडीचे जे लोक आसा पळय तांणी येवन हांगा फाल्यां इन्स्पेक्शन करून सगळें सॉर्ट आवट करपाक जाय. रातचे पुलीस आसूंक जाय म्हणटा तुवें हांगा? रातचे पुलीस जाय म्हणटा तुवें हांगा? पुलीस दवरता, पूण तो ते सावळेक रावता डेली. Okay okay. 2 police जर आसून हांगा चॅक करत जाल्यार हो विशय येवचो न्ही. पुलिसा ना, रातचे रातचे कितें म्हणटा? रातचे रातचे आसूंक जाय म्हणटा? रातचे दिसाचे केन्ना तरी एटलीस्ट सिग्नल्स एक्टीव आसपाक जाय. कारण ज्या स्पिडीन वयल्यान लोक येता पळय, this is faulty. 4 lane becomes suddenly narrow, 1 2 lane. Obviously accident जातलो परिस्थिती येतले कशे लोक येता, ताका ब्लेम करूं शकना. It is somebody has to sort this problem once and for all, and that only way it can be done is by building this overbridge and completing it. करूंक लायता. आनी दुसरें म्हणजे जोरी तर फाल्यांच्या दिसा ही एक्शन घेयना आमी हो रस्तो आनी उक्तो करूंक दिवचे ना. आमी कितें ना कितें करून आमी हें बंद उडयतलीच, कायमचें बंद उडयतली. आतां न्हीद म्हणटा. कित्याक उबे रावला तें आमकां खबर आसा.